सुवार्थेंत आज दैवीक सक्तेक विशेश गुमान दिलां. पयल्यांत पयलें जेजूस मागणें करूंक म्हणून दोंगरार चडला सुवार्ता आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करन करशिली म्हणच्या मुखांत्र जेजू आपणाकच कशें दैवीक सक्तेन भरून घेता तें कळीत करता. सगळी रात मागण्यान करशिल्ल्या जेजून दीस उजवाडताच केल्लें पयलें कामूच आपल्या शिसां पैकीच्या 12 जाणांक विंचून काडिल्लें. अशें पळयल्यार ह्या 12 जाणांची विंचोवन केवल 12 नांवांची एक वळेरी न्हय, बगर जेजूच्या रातभर मागण्याचो फळस सय. दोंगरा वयलो देवुल्लो जेजू एका मैदान सुवाते घेता. दोंगरा वयलो देवुल्ल्या जेजू थंय दैवीक सकती लोकां जोम्याचेर देंवच्या कारण जाता. सुवार्तेकार जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन सोमेस्तांक गूण करताली म्हणटना हें चड स्पश्ट जाता. सुवार्तेंत जेजू मुखांतर सगळें दैवीक सक्तेच्या कारणान चलता म्हणून दाखोवन दिलां. आपोस्तलांक विंचप, लोकां जोम्याक शिकोवन दिवप, पिडेस्तांक गूण करप, देवसाराचे उपाद्र भोगतल्यांक सुडका दिवप, हें सगळें जेजू दैवीक सक्तीन करता. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणलो जेजूस हांगा प्रत्यक्ष जाता. जेजू तावन दैवीक सकत जोडूंक आनी ताका आपडूंक उरडतली भागी.